बेतकी वाड्याचो पंच सागर नायक बोरकार बोरी पंचायतीचो सरपंच म्हणून बिनविरोध वेंचून येयला. बोरकारान आपल्या पयल्या भाशणात कोयर वेवस्थापन, टॅक्स, वॉर्डांतली उदरगत अश्यो गजाली जाग्यार घालतलो अशें सांगलें. आयज बरें दिसलें, आमचे सगळ्यांचें एकमत आशिल्लें ते कारणान आयज हांव सगळ्यां भितर आमकां जे कशें वांटोवन दिल्लें ते प्रमाणे आयज हांव सरपंच पदाचेर पंच म्हणून आशिल्लो बेतके वाड्याचो तो आयज हांव सरपंच पदाचेर आयज निवडून येयल्लो आसा. हांव म्हाज्या वांगडची जे म्हाज्या वाड्याची सगळे आशिल्ले आनी जी पंचायत बॉडीची जेणे हांव आयज सरपंच जाला तेणें हांव सगळ्यांक देव बरें करून मागता पंचायत वाड्यांतले सगळे भुरग्यांक. आनी मुखार जे विकास कामां म्हणल्यार आमचे मेन म्हणल्यार आतां आमचो जो टॅक्साचो जो इशू आशिल्लो तो मातसो आमचो सॉल्व जाल्लो आसा आनी तसोच आतां आमचो एक गार्बेजीचो एक मोठो इशू आहा तो आमी बेगींतल्या बेगीन आमी सॉल्व करतले अशें हांव आशा बाळगिता. तुजो स्पेशल एजेंडा म्हणल्यार जी आमची कामां उरलेलीं आसात जे थोडी आसात करपाची आहा ती बेगींतल्या बेगीन ज्या वार्डांत कामां आसा ती हांव जाता तितली बेगीन मिनिस्टरा मार्फत करून घेतलो सगळे वार्डां भितर. सगळ्यांक बरोबरीन घेवन वयतलो काय सगळ्यांक बरोबर घेवन वयतलो. पेंडींग वगात पेंडींग म्हणल्यार असं आमची एक मातशें सगळे तुमी आतां बरोबर आसा? सगळे बरोबर आसा.